सगळे जमल्या आणि धार्मिक भावना दुखावल्या ह्याबद्दल आसा आणि हे बाबीट म्हणून एक असो फर्नांडीस आणि एल्बर्टन मार्टिनस हे दोग जाणांचे आसा आणि आनीकूय कॉमेंट्स आसा अजून. ह्या हातून आमी पळयला की आमची सीता माता श्रीराम भगवान परशुराम आमचे असले कॉमेंट्स हांव हांगा वाचून दाखवू शकना, इतले घाणेरडे कॉमेंट्स आसा. हो विशय कित्याक इरप जालो, कित्या खातीर जालो हाचो विशय आमी हांगासर हे करना, कित्याक आमी ताचे विशीं ते सगळे चालू आसा. त्या संदर्भात अरेस्ट FIR आनी कितें कट्टर हो विशय सगळो आसा. पूण त्यामुळे हांगासर आमच्या कोणें तरी कितें केलें म्हणून हिंदूंच्या देवदेवतांचो अवमान करपाचो कोणाकूच हक्क ना. खंयच्या कायद्यान बसता ते पयलीं आमकां दाखोवचें सरकारान आनी ह्या पोलीस यंत्रणेन. म्हणून आमी 295A सेक्शन 153A 504 आनी 502 हाच्या अंतर्गत तांचेर एक्शन घेवची. हांगासर लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन येलो क्रिएट करता. हांचे धार्मीक सलोखो बिगडलो वता. धार्मीक सलोखो कितें हाचें डेफिनेशन हातून सांगचें. एका हातान ताळी वाजना, दुसऱ्या हातानूय तितलेच जबाबदारीन वागूंक जाय. जेन्ना थंय घटना घडली वास्को, ताच्या नंतर ते सिस्टमींतल्यान कितें कितें घडलां पळय, इवन ते ऑर्गनायझींग कमिटीन सुद्दां शांततेन सगळें हँडल केलें. आनी आयज जर हे परत इरप करूं शकता हाचो अर्थ हे मुद्दम जाल्ले. हांकांच जाय ही धार्मीक सलोखो बिगडपाची. अशे तरेचे एलिमेंट्स आसा हे खरे टेररिस्ट आसा. हांचेर एक्शन जावंक जाय. हांचेर कित्याक जायना? हांकां उखलून हाडा, हांकां सोदून हाडा. मेळना जाल्यार ताच्या भावाक फॅमिलीक तांकांय सोदून हाडा. जर थंय जावंक शकता तीच एक्शन हांगाय जावपाक जाय अशी आमची ह्या माध्यमांतल्यान मागणी आसा. आनी ह्याच बरोबर जर अशें जालें जाल्यार फाल्यां हिंदू समाज अशें धरतले की आमकां गृहीत धरलें वता, आमकां ग्रँटेड घेतलें वता आनी आमच्या संदर्भात कसलीच एक्शन फटाफट जायना. बाकीच्या विशय मात्र फास्ट एक्शन जाता. कमेंट्स कसो आसतलो तो खबर आसा सगळ्यांक, पूण तशें आमी दाखोवंक शकना. जय शिवराय सगळ्यांक. आज आमी सगळे हांगासर हिंदू भाव आनी भयणी फूल म्हापसा पुलिसांची जमा जाल्या. हेचें कारण एक, जो सद्या गोंयान एक इशू गाजता जितून आमच्या कॅथलीक भावांची भयणींची रिलिजियस भावना दुखावल्यो गेल्यो. तो एक इशू जालो. थंयसर रोखडेच जी ऑर्गनायझींग कमिटी आसली तांकां तेच्या बद्दल कांय आयडिया नासली म्हणून तेंच्यांनी सुद्दां तेची माफी मागितली. तशेंच ह्या प्रोग्रामांक कॅथलीक भाव सुद्दां इन्वॉल्व आसले त्या प्रोग्रामान. तशेंच आयज जेन्ना ही आंदोलनां चालू आसा तेन्ना कॅथलीक भाव आनी भयणी बरोबर आमचे हिंदू भाव सुद्दां हातीन हात घालून फुडें आसात आनी हें आंदोलन चालू आसा. सो खंय ना खंय जे कोण जेच्या हातीन चूक जाल्या किंवा कितें जालां ताका शासन क्षमा करून आमचे लोक सुद्दां क्षमा करचे ना. बट तेंच्यांनी आतां हे पळोवंक जालें की हांगासर धर्माच्या बद्दल कांयच नासलें. कित्याक धर्मयुद्ध ना, हे धर्मयुद्ध ना, हे खंय तरी एक कोणी तरी एक केणगी घातली आनी तेचो भडको उडलो. आज आमी जर पळयता जाल्यार जेन्ना हे आंदोलनां चालू आसा थंयसर हो एक तुमकां एक दाखयता एक व्हिडिओ. हो रामा काणकोणकार, हो आतां हिंदू. हांव मानता तूं त्या आंदोलनान सहभाग केलो, तूं त्या जर अन्याय कोणाचेर जाला तेचेर जर आवाज उठोवपाक गेला जाल्यार हें कितें? आतां रामा काणकोणकराचें आयका. तो म्हणटा की तुमी ताका जो कोण गुन्हेगार आसा, जो एक्यूज आसा, ताका तुमी मठान लिपोवन दवरला. मठ कित्याक येयलो मदीं हांगासर? मठाचो कितें रोल आसलो? आनी हो हिंदू जावन हे मठाचेच कित्याक म्हणलें? तुवें दुसऱ्या धर्माच्या धार्मीक संस्थेचें नांव कित्याक घेवंक ना? तूं ऑफिसरां कडेन उलयता न्हू, ऑफिसरांक विचार तूं ऑफिसरांच्या घरा दवरला काय म्हणून. कित्याक जर ऑफिसरांक मेळना, जर आख्खे इंडियन जर ऑफिसर वचोन सुद्दां तांकां मेळना, तांकां ऑफिसरांक विचार, तूं गव्हर्मेंटाक विचार तुमच्या घरा दवरला काय म्हणून. तूं डायरेक्ट मठाचेर म्हणजे तूं हे जे आसात हे नालायक लोक आसात पळय, हे थंयसर गेल्यात फक्त हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम करपा खातीर गेल्यात. हेंकां ते कशें आसा, हें आंदोलन बरे भशेन म्हणजे जे कोणी गुन्हा केला ताका शासन जावन तांकां तेन्ना सुशेग मेळचो ना. तांकां सुशेग मेळटलो केन्ना जेन्ना हिंदू आनी कॅथलिकांची झगडी पेट्टली पळय तेन्ना हेंकां सुशेग मेळटलो. हांव परत मागता आमचे कॅथलीक भाव भयणी कडेन, हे जे आंदोलनाक तुमकां सपोर्ट करपाक अशे फुडें सरतात न्हू, ते तुमची आंदोलनां खंयच्या तरी टेबलार व्हरून विकतले. हेंकां तुमी सपोर्ट करूं नाका. तुमचें आंदोलन तुमी घ्या. बरे लोक तुमच्या वांगडा आसात. ह्या नालायकांक तुमी तुमच्या वांगडा दवरूं नाकात. देव बरें करूं. एक फोटो घेऊया.
तुम्ही चला आधी आगे तर. ओके अरे एक ते काढून तू काढ पहिली. एक मिनिट हा. Yes.